बळकुंजे फिरगेजीचो मनेस्त अरुण आज ह्युमॅनिटीच्या ऑफिसाक हांगासर येवन पावला. प्रोजेक्ट नंबर 56 ताच्या पतीनेक आमी कुमोक केल्ली आसा आनी त्याच व्हिडिओंत आमी ताच्या घरच्या परिस्थिती विशयांत लोकां मुखार समाज मुखार ती परिस्थिती आमी दवरिल्ली आसा. हाका बरो स्पंदन आमकां लोकांतून मेळिल्लें आसा, पूण ताचें घर बांदचें काम इतलो वेळ फाटीं पडोवंक कारण कितें म्हळ्यार ताचो जागो गोवर्मेंटा लेकार मंजूर जावं नासलो आनी आदल्याच म्हयन्यांत 2.75 सेंस जागो 30x40 स्क्वेर फीट हो जागो ताका मंजूर जाला आनी ताणें त्या जाग्यार घर बांदी येता. घर बांदचें काम बेगीनच आराम जातलें आनी पयल्या कंताची म्हणजे 1,00,000 रुपयांची चॅक आमी आज ताका हातांतर करतले. अक्रमासक्रमा जागो ताच्या नांवार जाला आनी बेगीनच तांकां एक घर फावो जातलें. तुमचो समेस्तांचो हांव उपकार भोंवडतां आनी मुखारी की ताका आमी कुमो करतले. आमच्या आदल्या व्हिडियोक स्पंदन करून थोड्या जाणांनी ताच्या घरास वचून ताका भेटून ताका कुमो केल्ली आसा. तुमचो समेस्तांचो हांव उपकार भोंवडतां आनी ही चॅक अरुणाक आमी हातांतर करतले.